आमच्या जिवितांत, आमच्या समाजांत जायते तरेचे कायदे आसात, जायते तरेचे लॉज आसात, रुल्स आसात. आनी जेजूच्या काळारूय बी जायते कायदे आसलेले आनी जेजूय असलेच समाजांत जल्मल्लो. हांव म्हणिना आमच्या समाजांत कायदे वो रुल्स नाय म्हणून, पूण ताचे जे समाजांत ते आसले देवाचे कायदे जायते आसले आनी ते केन्ना केन्ना न्हू लोकांचेर अशें कशें आसलें आनी ते पाडोंकूच लायक जाय आसले. देखून हे फारीजे आनी न्हू हे तांचेर भर घालताले, कित्याक हे कायदे पाडूंक की ते बारीक बारीक कायदे ते पाळटाले, पूण तांचें पाडपूच दुसरें आसलें. आनी आयज जेजू आमकां शिकयता की तो कायदे, हे कायदे मोडूंक येवंक ना ओ काडून उडोवंक म्हूण येवंक ना, पूण ते शार्ती पावोवंक आयला, ते संपुर्णाय पावोवंक आयला म्हणून तो आमकां सांगता.